इसाइयास तिसरो आवेसूर. जेरुजाल्यांत घुडबड. पळयात, दोनी सोर शक्तिवंत सोर्वेस्पोर जेरुजाल्या थावन आनी जुदासा थावन सगळे तोरेचे उपाय आनी तेंको काडून घेता. ओण पाणयाचो सगलो पुरो. वीर आनी सैनीक, नितीदार आनी प्रवादी, पारकी आनी मालगोडे, अधिपती आनी कुलयेवंत मनीस, मंत्री, घाडी आनी मंत्रां शास्त्री. कुंवरांच्या जाग्यार हांव तांकां तोरणे भुरगे दितलो. कालचे पोर तांचे अधिकार चलयतलेत. लोक एकामेकाक पिडापीड दितलो. शेजारी शेजाऱ्यांक, तरणाटी म्हाताऱ्यांक ओकमान करतली. होलकी मनशां मानादीक मनशांचो मान काडटली. एक एकलो आपल्या भावाक आपल्या बापायच्या घरांत धरून म्हणटलो, तुका एक जुबो आसा तर तूंच जा आमचो अधिकारी. आनी हें निसणटोन तुज्या हातांत घे. पूण त्या दिसा तो दुसरो परतून म्हणटलो, हांव वैज न्हय, म्हज्या घरांत जेवण ना, जुबोय ना. म्हाका लोकाचो फुडारी करूं नाकात. वय जेरुजाल्याचें जालां निसणटोन जुदास पडटा कोसळोन. तारोण आपल्या उतरांनी आनी कर्तुबांनी ती सर्वेस्पराचेर आड वेतात. ताचे मोहिमेची निंदा करतात. तांचें तोंडूच पळयल्यार पूण तें तांचे विरुद्ध साक्षी दिता. सोदोमा भाशेन आपलें पातोक ती जाहीर करतात. तें लिपोवन दवरिनात. शिराप पडलेलीं ती आपलेंच निसणटोन तयार करतात. सांग तांकां, प्रमाणीक मनशां बागी, कित्याक आपल्या कोरण्यांनी फळां ती खावंक पावतलीं. पूण नश्ट्यांचें कोटा तांचेर वायट येतलें. तांच्या कर्तुबां प्रमाणें तांकां फावो जातलें. आहा पोरजे म्हजे, भुरगीं तुका जबरदस्ती करतात. बायलो तुजेर अधिकार चलयतात. आहा पोरजे म्हजे, तुजे अधिकारी तुका आड मार्गान व्हरतात आनी तुजी वाट तेच पाड करून सोडटात. सर्वेस्पोर मनसुबी करूंक उबो जाला. आपले पोरजेची नियाय नीत करूंक तो तयार आसा. आपले पोरजेच्या मालगोड्यांक आनी अधिकाऱ्यांक तांची जट्टी करूंक सर्वेस्पोर आपयता. दाकामळो खावन उडयतात. ते तुमीच गरिबांक तुमी लुट्टात आनी लुटलेलो माल तुमगेर लिपयतात. म्हजे पोरजेक तुमी मस्तितात आनी गरिबांचो जीव खातात. हें कितें तुमचें? उलयता तो धोनी सोर शक्तिवंत देव. जेरुजाल्यांतल्यो वस्तोऱ्यो. सर्वेस्पोर अशेंय म्हणटा, सियोनाच्यो धुवो गर्विश्ट जाल्यात. आपल्यो तकल्यो उबारून आनी दोळे मोडून भोंवतात. पांयजणांचो तिणटिणीट आवाज करीत फिटी करून चलतात. त्या पासत दोनी सियोनाच्या धुवांच्या माथ्यार खरोच जायशी करतलो आनी तांकां बोडक्यो करून सोडटलो. त्या दिसा सर्वेस्पोर सगळो तांचो श्रिंगार काडून उडयतलो. तांची पायजणां, बिंदियो आनी चंद्रकोरी, तांच्यो कानांतल्यो मुदयो, तांची कांकणां आनी तकले जाळयो, तांचे मुकुट, नुपुराम आनी कोमरपट्टे, सुगंधांच्यो परमळांच्यो सिंसल्यो आनी मंत्रां, तांच्यो बोटांच्यो मुदयो आनी नाकाच्यो नती, नाजूक मोलादीक कापडां, साडयो, पासोड्यो, शेळे आनी धर्मदानाच्यो थेलयो, आरशे, सोणी वस्त्रां, मुडाशे आनी ओली. तेन्ना इतलेंच तुका मेळटलें.
सुगंधा बदला दुर्गंध, कोमरपट्ट्या बदला राजू, विणयो फोणयो घालून केल्ल्या केसां बदला बोडकी खोड्डे, नाजूक सोबीत वस्त्रां बदला साकाफटी आनी सुंदराये बदला तोंडार दाग. जेरुजाल्याची दुर्दशा. तुझे दादले तरवारीन पडटले, तुझे वीर लढायेन मरतले. शारांचे धारवटे विलाप आनी रुदन करतले. ओसाड पडून सियोन सार जमनीर बसतली. आयकलेल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.